प्रश्न आसा कुडचडेकार असफल आसा की तुमचो आमदार जो आसा तो असफल आसा? कारण अनेक प्रश्न जे आसा ते हांगा उद्भवतात, रस्त्याचे आसा किंवा सिवरेज आसतली किंवा बाकीचे सगळे प्रश्न जे आसा की तुमचो आमदार कावन्सिलर म्हणून तुमकां खंयच विश्वासाक घेतलो अशें कितें आसा? खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोक आमदार म्हणून निवडून दितात, पण आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचो आमदार आसा तो समजता आपण राजा म्हणून. सो तो लोकांक कितें जाय ते प्रश्न करना, ते कामां करना. तो आपल्याक कितें जाय, आपल्याक कितें जो फायदो पडटा ती कामां करता. जे हातूंतल्यान लोकांक त्रास जाता, लोक उलयतले कोणा कडेन म्हणून हे असले प्रोग्राम जाले जाल्यार लोकांक मातशें बरें पडटलें. विजय बाबा आयज कित्याक कुडचड्यार वचचें पडटा? कारण कुडचडेकार सक्षम ना काय कितें? कुडचडकार सक्षम आसा, पूण कुडचडकाराचें आयकून घेवपाक आमदाराचे कडेन टायम ना. आमदारा कडेन टायम आशिल्लो जाल्यार तो आयकून घेता आशिल्लो, पूण जे आमकां प्रश्न जे निर्माण जाले, जे डिफिकल्टीज निर्माण जाल्या त्यो जे आमदारान तयार केल्या ताच्याच कडेन कितें वचून सांगतले? भगत बाब, तुम्ही आताच म्हणले एसटीपी प्लांटा इश्यू आसा, रस्त्याचे इश्यू आसा, तुमकां हे इश्यू खबर आसा? हेजेर कित्याक तुमी एजिटेशन करना? पळय, एजिटेशन करना म्हणजे ताका दोन कारणां आसात. करून कोणाकडेन सरकाराचे प्रश्न आमी मांडप कोणाकडेन शेवटाक ते प्रश्न विधानसभेक येवपाक जाय आनी ते जर सारखे जातले जाल्यार ते सरकारान सारखे करपाक जाय. तो पण जन्मीन लोक आसा त्रास जाता ते लोकांक. हे जे तुमचे त्रास आसा ते आमच्या अध्यक्षाक तुमी सांगात. आमी तांकां एलएक्यू मांडून आसत किंवा गव्हर्नन्स स्पिची भितर खंय तरी सरकाराच्या दोळ्या मुखार हाडून दिवपाचो आमी प्रयत्न करतले. आनी समज जर ते प्रश्न सुटावे जाले नात जाल्यार टायम आसा, आमी हेजिटेशन करतले, आमी रस्त्यारय देंवतले. हें तुका उतर दिलां. बरोबर. अशें म्हणटा अंत्योदय तत्वाचेर भारतीय जनता पक्ष काम करता, तो शेवटच्या शेवट घटकापर्यंत खंय तरी आदार करपाचो. सीएम म्हणटा भिवपाची गरज ना, पूण कुडचडकारां अशी परिस्थिती आसा भिवपाची गरज आसा. हेजेर तुमचें मत कितें? पळय, गेल्ल्या बजेटा भितर जेन्ना भाशण करतना तांणी सांगलें अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय. अंत्योदय म्हळ्यार शेवटचो घटक त्या घटका मेरेन पावोंक जाय. ग्रामोदय म्हळ्यार ग्रामार रावपी लोक आनी सर्वोदय म्हळ्यार सगळ्यांचो उदरगत जावपाक जाय. तें जायना. सरकार असफल जाला आनी सरकारा कडेन हे प्रश्न सुटावे जायना म्हणून खंय तरी एक जन आंदोलन जावपाक जाय. आनी जन आंदोलन केन्ना जातलें? जेन्ना आमी विधानसभेत सुद्दां मांडून सगळे हे करून जाले उपरांत सुद्दां जर सरकार येतना जाल्यार तेजें एक जन आंदोलनाचें जावपाक जाय आनी निश्चित येणाऱ्या काळात तें जातलें. बदल हो 27 जातलो. बदल नक्कीच जातलो, पूण हांगा जे प्रॉब्लेम जे आसा, रस्त्याचे प्रॉब्लेम जाला. 95% जे आसा रस्ते कुडचड्याच्या काबार जाल्ले आसा. आनी ह्या हेजेर तुमची कशी आसतलो स्टँड विजय सरदेसाय आनी तुमी म्हण? आमचे पक्षाचे अध्यक्ष जेन्ना येतले 7 तारखेर हो जेन्ना प्रश्न ताका विचारतलो तो निश्चित म्हज्या पेक्षा बरें उत्तर तुमकां मेळटलो आनी तो दिशा आनी दशा दोनूय ठरयतलो. आता 3 वर्सां जाली रस्त्याचे प्रॉब्लेम फेस करता कुडचड्यावयले लोक. सो आता इलेक्शनाक 2च वर्सां उरल्या. सो आतांच कित्याक तुमकां अशें जे बैठकी घेवपाचे चिंतन? म्हाका दिसता तूं गेल्ल्या पावसाळी अधिवेशन जाले उपरांत विजय जेन्ना आयिल्लो तेन्ना तूं आयिल्लो नासलो दिसता म्हाका. त्या वेळाचेर जेन्ना आमचो अध्यक्ष येता म्हणून कळिल्लो त्या वेळाचेर पिंटी बाबान सांगलें की तूं येता म्हणून कळ्ळें म्हणटकीर सगळे रस्त्यार दागदूग चल्लो म्हणून. आमी म्हणलें आतांच न्ही, फाटल्या कितलींशींच वर्सां रस्त्याचो प्रश्न आमी घेतात. म्हयन्याचे पयलीं बेस्तारान खंय तरी एक मिटींग जाता, सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आसा तांकां आपोवन प्रवीण भवनात मिटींग जाता. सो तुमकां केन्ना आपयल्या कावन्सिलरान की ते मिटिंगेक? केन्ना आपोवना. कित्याक कावन्सिलरांक आपोवप आनी तांचे कितें आयकून घेवप हे प्रथाच ना. हांगा कावन्सिलर म्हणल्यार फक्त आमी गटार निवड करपाचे आनी झाडां मारपाचे इतलेच पुरते कावन्सिलर म्हूण आसा. पूण बाकीचे जर तर कितें ग्रिवन्सीस, पब्लीक ग्रिवन्सीस कितें जर तर आसा मांडटले जाल्यार थंय कांयच आमकां वाव ना. पिंटी बाब, तुमी कावन्सिलर आसा, तुमकां आतां लोकांनी निवडून दिल्ले आसा. कितें दिसता तुमकां की तुमकां खंय तरी आमदार जो आसा तो विश्वासाक घेतना अशें कितें आसा? हांव देव पावता म्हणटा आमदार विश्वासाक घेना जाल्यार. कित्याक आमदारान विश्वासान घेवप म्हळ्यार तो 100% विश्वासघात. सो हांव म्हाका सेफ समजता की म्हाका तो विश्वासान घेना म्हणून. कित्याक हांव लोकांक तरी फटींगपण करपाक शकना आनी म्हाका जर आश्वासन दिली आनी ती फुलफील जालना ती फटींगपण हांवें केल्ल्या भशेन जाता. पूण ताका लागून हांव देव पावलो म्हणटा की म्हाका विश्वासान घेना म्हणटा. पिंटी बाब, 2 क्वेश्चन आसा. एक म्हणल्यार तुमी आतां गोवा फॉरवर्डा बॅनराक हे आसा, तुमी केन्ना एंट्री केली गोवा फॉरवर्डाक? सी इट इज एंट्री अशी न्ही. आय एम अ वेलविशर ऑफ विजय बाब, आय एम अ वेलविशर ऑफ गोवा फॉरवर्ड. कित्याक विजय बाब ज्या भशेन आमचे लोकांचे प्रश्न असेंब्लीन मांडटा, एक स्टायल आसा, एक मांडपाची ताची जी कॅपेसिटी आसा, स्टडी आसा, ती खंय तरी म्हाका बरी दिसता. एक दुसरें, आमी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड आनी आम आदमी हांचे अलायन्स आसा. अजून पर्यंत तरी अलायन्स तुटना, अजून पर्यंत अलायन्स आसा तशें आसा. सो इलेक्शना टायमार जे आमी बरोबर आशिल्ले, फक्त इलेक्शन येता तेन्ना बरोबर रावपाचें, मागीर बरोबर रावप ना अशें कितें आसा?
आय डोंट थिंक सो जेन्ना जोपर्यंत आमचे अलायन्स तुटना आनी हांव खंयच्या पार्टींतल्यान रिजायन जायना कितें जायना तोपर्यंत तुम्ही एज फ्युचर गोवा फॉरवर्डाक एंट्री करपाची कितें आसा? दिस इज हो प्रोग्राम जो आसा तो लोकांक लागून आसा. इट इज पूण नॉट की बाबा हांवें जेन्ना तुम्ही बसता बॅनरा खातीर तेन्ना खंय तरी आतां तुम्ही इलेक्शन लागीं पावले आसा खंय तरी तुमचे फेस एज अ न्यू फेस म्हणून आमदार म्हणून तुम्ही चालू आसा तुमचे तशें जर बॅनरा मुखार बसले म्हणटरी लोकांक कितें दिसता पिंडी खंय तरी इलेक्शनाक रावतलो. दिस इज नॉट पॉलिटिकल एट ऑल. ह्या हातूंत पॉलिटिक्स कांयच ना. इट इज जस्ट सिंपल थिंग. लोकांचे ग्रिवन्सीस कितें आसात ते आमी विजय बाबा थ्रू असेंब्लीन पावपाचे हो सिंपल मोटो. हातूंत कसलेंच पॉलिटिक्स ना. आपण जाणा की फाटल्या ह्या एक 15 दिसांक काँग्रेसीचो म्हणजे प्रवास ज्या पद्दतीन जावपाक जाय आसलो आनी ओपोजिशन लिडर म्हणून बाकीचे सगळे गजाली जावपाक जाय लोकां मेरेन पावपाक जाय आसल्यो त्यो कांय गजाली पावनात. म्हणजे लोकां कडेन पावन तांगेले ग्रिव्हन्सीस आयकून घेवप जायना म्हणून गेल्ल्या आमच्या पक्षाचे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे जे एक्झिक्युटिव्ह मिटींग जाल्ले त्या वेळाचेर आमी ठरयलें की 12 तालुक्यां भितर आमचे पक्षाचे अध्यक्ष प्रत्येक तालुक्यात वचप लोकांल्यो ग्रिव्हन्सीस आयकून घेवप आणि जाता त्या पद्दतीन त्यो विधानसभेच्या पटलार मांडप. आमचे 5 तालुके जे नॉर्थ गोवा आसात ते तिसवाडी, बार्देस, सत्तरी, पेडणे आणि दिवचल ह्या भागांक आमची सगळ्यो 5 तालुक्यां भितर आमचे अध्यक्ष वचून लोकांल्यो ग्रिव्हन्सीस आयकून घेतल्यो. आयज मुर्मुगांव तालुक्याक जाले. मागीर 6 तारखेक काणकोण आसा. 7 तारखेक हो धारबांदोडा आणि केपें तालुका मेळप म्हणजे 3 मतदारसंघ येतात तातूंत भितर. एक आसा केपें, कुडचडे आणि सावड्डे. ह्या तिगांय दोन्ही तालुके एकठांय करून धारबांदोडा आणि केपें तांचे ग्रिव्हन्सीस आयकून घेतले आमी. 7 तारखेक 4 ते 7 मेरेन सांजचे गॅलेक्सी हॉलांत ASN गॅलेक्सी हॉलांत आणि 10 तारखेक जातलो जो सांग्यार म्युन्सिपालिटी हॉलांत. आता ह्या मतदारसंघाक म्हणजे खास करून कुडचडे मतदारसंघाक गेल्ल्या फावटी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आयिल्ले त्या वेळाचेर खुबश्या लोकांनी तांच्यो म्हणजे सगळ्यो ग्रिव्हन्सीस तांचे कडेन मांडल्यो की अशें जाता म्हणून. पूण अधिवेशन जाले उपरांत तो आयिल्लो. त्या वेळाचेर तांणी उत्तर दिलें की आपूण अधिवेशनाच्या पयलीं येतलो, तुमचे सगळे प्रश्न आपूण आयकून घेतलो आनी ते सगळे प्रश्न जाता त्या शक्य त्या पद्दतीन आपूण गोंयच्या विधानसभेच्या पटलार मांडटलो म्हणून. अशें न्ही की कुडचडे खास करून कुडचडे मतदारसंघा पुरतेच हांव जर उलयलो जाल्यार साबार प्रश्न कुडचडे मतदारसंघा भितर आसात आनी ते लोक आमकां अधून मधून सांगतात. खास करून पिंटी बाब आसात आनी बाकीचे लोक आसात की ह्यो गजाली आमच्यो विधानसभे भितर आवाज जावपाक जाय. फाटल्या कितलींशीं वर्सां सत्तेर आसून सुद्दां ह्या मतदारसंघात जसो विकास जावपाक जाय तसो जाले ना. ज्या पद्दतीचे विशय सरकारा मेरेन पावपाक जाय ते पावले नात. उदाहरणाक जर घेत जाल्यार 3-4 विशय हांव सांगता की हांव संपूर्ण प्रवास जो आसा दक्षिण गोंया भितर करता, साऊथ गोवा भितर करता. पूण जितले रस्ते पाड म्हाका कुडचडे मतदारसंघाक मेळटात खास करून कुडचडे मतदारसंघाक स्पेसिफीक सांगपाक तितले पाड रस्ते आनी खंयच्याच मतदारसंघाक ना. तूं सावड्डी वच, तूं केपी वच, तूं ह्या सायडीन जरी गेलो जाल्यार हांगा पावतलो, सांग्यार पावतलो त्या सायडींतल्यान मातसो कळलो की कुंकळी मतदारसंघ जे चांदर भितर थंय सगळे वाठारांत रस्ते बरे आसात. कुडचड्या रस्ते पाड कित्याक जालात हाचें एक उत्तर दिवपाक जाय. त्याच बरोबर आमी पळय STPचो जो प्लांट जो घातला ताका आमी पयरूच पेपराचेर ताका एनवायरमेंट क्लियरन्स ना. अशे सगळे लायसन्सीस धाब्यार बसून हांगा जर विकास जाता जाल्यार तो कोणा खातीर आनी कसो जाता हाचेर खुबशे प्रश्न लोक आनी विशय हे लोक आमचे भितर मांडटाले. म्हणून आमी लोकां कडेन मागता आमचे पक्षाचे अध्यक्ष 7 तारखेर सांजचे 4 ते 7 मेरेन आसतले. तेन्ना तुमी सगळे प्रश्न तुमी तेंचे कडेन मागात. हाजी विस्तारान तो येतलो, ताजी बाकीचे सगळे विस्तार आमचो पिंटी बाब तुमकां जर पळयत जाल्यार फाटल्यान खंयच गोवा फॉरवर्डाचो लोगो तेजेर दिसना. आमी पब्लीक ग्रिव्हन्सीस आयको येयला. मातसो हें जर वाचत जाल्यार तूं कळटलें सगळेंच की आमी पक्षाचो लोक आनी पिंटी बाबान पक्षां येवप ना येवप हो काळ ठरयतलो. जड तरच्यो गजालीचेर उलोवन काय ना. आमी फक्त फोकस करपाक येयला 7 तारखेच्या प्रोग्रामाचेर. पूण राजकारण सध्या कुडचड्याचें तापलें आसा. वेगवेगळे आसा ऑपोजिशन लिडर हांगा आसा. तेणे जेन्ना पिंटी बसता न्यू बॅनराक म्हणटरी खंय तरी हो पेशंट एरायज जाता. आमचो न्हू पब्लीक सुद्दां
तशेंच आता तुम्ही फाटले तेन्ना तुम्ही काँग्रेसीचे हे आशिल्ले. आता कितें तरी तुमचे डिफरन्सीस आसा काय काँग्रेसी बरोबर अजून आसा तुम्ही? अजून काँग्रेसी बरोबर आसा, अजून म्हजे मित्रांनी सगळे काँग्रेसी बरोबर आसा. आणि कुडचड्यार हांव तरी मानता की इलेक्शन जेन्ना जातात तेन्नाच आपापले पक्ष म्हणून म्हणटात, पण आफ्टर दॅट आमी सगळे जवळ सगळे फ्रेंड असतात. तो खंयच्याय पक्षान आसूं, तर प्रत्येक जण मित्रच म्हणटा. आनी आज हांव जो हांगा बसला तो म्हजे जे मित्र आसात, हांव कार्यकर्ते म्हणटा, कित्याक म्हाका हांव सदांच म्हणटा म्हाका कार्यकर्ते नाका, कित्याक कार्यकर्ते नाच जाता आनी तांकां केअर करप जायना. फ्रेंड सदांच बरोबर उरता म्हणून हांव म्हणटा की म्हज्या फ्रेंड्सांक सगळ्यांक हांवें विचारून हांव हांगा बसलां, तांचे परमिशन घेवन हांव हांगा बसलां. आनी हाचे मुखार जे आमी कितें करपाचें आसा, कितें करतले ते सगळे फ्रेंड्स मेळून डिसायड करतले. हांव एकटो डिसायड करता. आनी एक लास्ट क्वेश्चन पूण सध्या तो आयज बसला गोवा फॉर्डराचेर बसला, काँग्रेसी हाजेर बसला. तुमी ना इश्यू आसा गोवा फॉरवर्ड ना. आप कितें म्हणटा, आपाक तुमी कित्याक मुखार तांचो प्रत्येकाचो आपापलो आयडियोलॉजी, आपापले वेगळे वेगळे विचार आसतलो. पूण हांव जेन्ना बसता तेन्ना हांव एक नॉर्मल कॉमन रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ पीपल, जाणें म्हाका निवडून दिला, लोकांक हांवें विचारून तांचे बरोबर बसला. फ्युचराक तुम्ही चान्सीस घेवपाक शकता, आमदार जावपाक कॉन्टेस्ट करू शकतात? हांव कॉन्टेस्ट करतलो 100% शुअर, तातूंत डावटच ना. गोवा फॉरवर्डांतल्यान काय काँग्रेस? दॅट डिपेंड्स लेटर न्ही. फाल्यां समज जर तर काँग्रेस तिकेट दिना जाल्यार मागीर आमचे फ्रेंड्स कितें आसा ते विचार करून ते सांगता ते पिंटू बाब, एक तू क्वेश्चन आसा. आमी मनोहर पर्रीकर, स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना तुम्ही त्याच्या बरोबर कामय केल्ले आसा, तुम्ही लागींतले आसा. आज जर पळय कुडचड्या विरोधात म्हणून कोणला फक्त तुम्ही आवाज करता, काँग्रेसीचे विरोधात जे गोंय प्रदेशाचे काँग्रेस अध्यक्ष आसा हे खंय न्हिदलेले आसा काय कितें? तुम्ही काँग्रेस म्हणून म्हणटा, हे खंय न्हिदले आसा का कुडचड्यात जेन्ना पडून गेला? एडिशनल जे काय आता तुमच्या सदस्य हांगा येता म्हणटा न्ही, ओपोजिशन लिडर हांगा कित्याक पावना? म्हाका दिसता हांवें सुरवातेक सांगलें की खंय तरी काँग्रेसीन हें सगळें करपाक जाय. हांवें सुरवातेक जेन्ना सुरवात केली तेन्ना आयकल्लो. दुसरो प्रश्न म्हळ्यार फक्त आमी विशयाच्या भायर वतात. आमचो प्रोग्राम जो 7 तारखे आसा, आमी कुडचडीच्या लोकांक केपे मतदारसंघाच्या लोकां कडेन आनी धारबांदोडा मतदारसंघाचे कंबायन दवरले आसा. ते 7 तारखेक आमचो प्रोग्रामाक तुमची जे पब्लीक ग्रिव्हन्सीस आसात त्यो सगळ्यो घेवन ताचे कडेन मांडप, जाणे करून गोंयच्या विधानसभे भितर तो आवाज जावपाक जाय, खंय तरी ताका सुटावो जावपाक जाय. हाजे खातीर आमी विजय सरदेसाय जो 7 तारखेक येवपाचो आसा ताचे खातीर प्रेस कॉन्फरन्स आसा. आनी हांव मंदारा कडेन म्हाका ताणें एक अपील करता.